like, subscribe and get notified. The state of the capital city of Goa is so pitiable that right next to the North Goa Collectorate, a sewer is lying wide open. Neither barricades nor lights have been put to warn unsuspecting pedestrians to avoid falling into the open sewer. The smart city workers have broken open the sewage line and dumping of mud has blocked the sewage water from flowing. Thousands of mosquitoes are breeding in the sewer. तुमकां खबरच आसतलें की पणजेन सध्या स्मार्ट सिटीची कामां चालू आसा आनी त्या खातीर पणजेन सगळ्याकूच खणून दवरिल्ले आसा. सध्या आमी आसा कलेक्टरेट बिल्डींग आनी पणजे पुलीस स्टेशन जो रोड आसा स्वामी विवेकानंद त्या रस्त्यार आसा आनी सध्या हो रस्तो स्मार्ट सिटी खातीर खणिल्लो आसा. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकतात हांगासर एक ओल्ड चेंबर आसा सिवेज चेंबर ते तेंच्यांनी ओपनूच हाडला आनी ताका लागून थंय मोठ्या प्रमाणान जारी जावपाक लागल्या. सो हांगचे जे वाठार आसा जे ऑफिसां हांगासर येता ऑफिसां हांगासर आसा आनी त्या ऑफिसान जे लोक कामाक आसतात तशेंच हांगासर लागीं लोक रावतात तेंच्या खातीर खूब हे डेंजरस जावंक आसा कारण ह्यो ज्यो जारी जाला तातूंत मलेरिया डेंगू सारके दुयेंत पातळपाक शकतात. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार हे जो गटर तुमकां फाटल्यान पळोवपाक शकतात तो तेंच्यांनी काय बॅरिकेड घालूं ना आनी कांयच तेंच्यांनी अशें मार्क करूं ना. सो जे लोक हांगासर पासार जातात तांकां कांयच आयडिया ना की हांगासर खड्डो आसा. सो जे लोक पासार जातात ते हितून पडून एक मोठो अपघात जावपाक शकतात. हांगा दिसाचे तुमी आतां फाटल्यान म्हाजे पळोवपाक सुद्दां शकतात की लोक कशे तरेन तो खड्डो चुकयत फुडें वयता ते. अशे तरेचें हांगासर पणजेन काम चालू आसा. सारकें कोणाचेंच हांगासर लक्ष ना आनी आतां समज दिसाचें हांगासर कळून येता बट जेन्ना रातचें जेन्ना पासार जातले तेन्ना एक मोठी दुर्घटना जावपाक शकता ह्या खड्ड्यान पडून. हो खड्डो म्हटल्यार एक सिवरेजीचें चेंबर आसा ओल्ड आनी ते तेंच्यांनी तशेंच सांडलां तातूंत आतां मोठ्यो जारी जावपाक लागल्यात. सो जे कन्सर्न अथॉरिटीज आसा स्मार्ट सिटी तेंच्यांनी हेची दखल घेवपाक जाय आनी एक खंय तरी बॅरिकेडींग हांगासर घालपाक जाय जेणे करून हांगासर जी दुर्घटना जावपाक शकता ती टाळूंक शकतात. पणजेच्यान हेराल्डा खातीर उपेंद्र नायक. Watch on Herald TV.